एकादश हो वारकरी संप्रदायाचो उमेदीचो उत्सव। एकादशीक लाखांनी वारकरी भक्त विठ्ठल मूर्तीचे दर्शन घेवपाक पंढरपुरा वयतात। शुक्रारा एकादश भक्तांनी वडा उमळशिकेन मनयली। या निमतान राज्यातल्या विठ्ठल मंदिरांनी भाविकांनी विविध कार्यावळी घडोवन हाडल्यो। पळोवया एकादशीचे काय भक्तिमय खीण। वार्षिक एकादशी उत्सव आता तो 8 दिवसांचा स्टार्टिंग नवमी स्टार्ट जाता उजवे काबार जाता आणि आज आमचो हो तिसरे दीस पालखी फाल्यां मागीर एकादशीची पालखी ही घराघरांनी भावता ती आतां ती ह्या मंदिरांतल्यान भायर सरतली ती तशीच केळीकटा थोडी भाटयान घरां देवळान येता आमकां 4 वर्सां जाता हो आमचो वार्षिक उत्सव 100 वर्स जाली। सो पालखी कित्या खातीर काडटा? ही पहिली परंपरा आसा एकनाथ नाम घेऊ तुकाराम निवृत्ती जरे ताळे घ्या वाजया रे मुर्गे ए वाजया मरे आणि हो आज चलला तो वार्षिक सप्ताह भजनी सप्ताह। हो सप्ताह आमचो आषाढ शुद्ध पंचमीक सुरू जाता आणि द्वादशीक सोंपता आणि आज एकादश। ह्या एकादशी दिसा हांगा व्हडली जात्रा जाता। साधारण 10 ते 15,000 लोक असतात आणि 5 बैठको जातात, ज्या बैठकीन पुणे आणि मुंबईचे असे मोठे गायक कलाकार आमच्या गावांचे 5 पारकरी हाडटात। आज आमच्या मांद्रे गावात एक मोठो अखंड भजनी सप्ताह आज सुरू जाल्लो आसा। ह्या भजनी सप्तकाक वेगवेगळ्या गोवा, महाराष्ट्र, पुणे, मुंबई अशा भायल्या आमी बैठकी बसयचे वयतात। हे आमचे सप्तक आसा तो 7 आमचे पार जे आसात ते चलतात। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, संदीप कामोलकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू।